एक गजाल हांवें कन्सिस्टंटली पळयल्या फॉर वेरियस रिजन्स. तुमी मडगांव मेतेर तशें जायनाशिल्ले, ते फातोर्डा मेतेर जायनाशिल्ले. आतां कित्याक जातात आनी आतां हे कित्याक सुरवात जाली? कोण पयलो मेतेर जालो हें पयलीं चॅक कर. हांव ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन केन्ना भितर पडूंक ना. हांव जर पडलां जाल्यार ताच्या फायद्याक पडलां. हांवें एक रिंग रोड ताजो जो इतले वर्सां बंद आशिल्लो, हांव मंत्री आसतना त्या लोकांक हांवें हावजींग बोर्डान रिलोकेट केले आनी तो रिंग रोड कंप्लीट केलो. खंयच क्रेडीट घेवंक गेलो ना हांव की हांवें केलें म्हणून. ऑल्दो आय वॉज इन द गव्हर्मेंट दॅट टायम. सो ताजे वाटेक हांव वचूना. तो जे आतां हे BJPन गेला आनी ताका इतलें हें ताणें पयलें मुखेलमंत्र्याक हाडलो, काम रामचें जालें म्हूण सांगलें, 15 जाणां बरोबर फोटो काडलो, दुसरे दिसा 10 मतां पडलीं. 10 मतां पडटकच हात वयर काडून मतदान करपाचो कायदो हाडलो. हो कित्याक हाडलो? कित्याक ताका ताजो ओन सपोर्ट कितें आहा तो ताका कळ्ळा की तो हालता म्हणून. आनी तो हें उगीच एक भायलें कायद्याचें मॅनिप्युलेशन करून हात वयर काडून वोट करूंक सोदतालो. आतां पयर जालें तेंच. पयर इलेक्शनाच्या दिसा तुजे लौकिकाक हांवें एक कॉमेंट दिलो की सगळ्यांक कळटलें म्हणून 4 तारखेक. 4 तारखेक सगळ्यांक कळटलें, बाब दिगंबर कामतीकूय कळटलें म्हणून कितें तें, की ताजे भाजये किल्ल्यान कितलीं मतदान जातलें आनी कोणाक पडटलें तें. इतलेंच सांगलें हांवें खंयचें नांव घेवं ना, कांय घेवं ना. इमिजिएटली दिगंबरान मुखेलमंत्र्याक मोती दोंगरार व्हेलो. पयलीं सांग म्हाका, तूं इलेक्शनाच्या दिसा मुखेलमंत्री मोती दोंगरार वचून करता कितें? तूं कॅम्पेन करूंक आयला? तूं थंयच्यान सांखळेच्यान मोती दोंगरार पावलो कसो? हांवें मुखेलमंत्र्याकूय विचारलें. ते म्हणटा तुम्ही गेल्ले त्या दिसा, ना, हांव मागीर गेला. तुमकां लोकांनी सांगलें म्हण हांगा नाका म्हणून. ना रे, हांव मागीर गेलां. तो वतकर हांव गेलां. बरोबर, ते वतकीर तुमी गेल्यात. हांव गेलां पळोवपाक. हय. म्हजें वचून लोकांनी कितें सांगलां पळय तें 4 तारखेक कळटलें. तें 4 तारखेक कळटलें. व्हेरी फ्रँकली पळय, एक सांगता तुका, तुम्ही सांगतात? हांव दिगंबराचेर डायरेक्ट चार्ज करता की ताका ताजी सपोर्ट बेज हाल्ल्या फ्रॉम कावन्सिलर्स टू पीपल. तो कावन्सिलर वोट ताका हांव चॅलेंज करता, ताका सांग वोटींग सिक्रेट बॅलेटान कर म्हणून. काम कशें साल्वार करता तें पळोवया. चॅलेंज म्हजी. देंवय आनी नेक्स्ट मनशाक तूं इलेक्शन सिक्रेट बॅलेटान कर. तशेंच सिक्रेट बॅलेटान हें जें वोटींग जालां EVMचेर, थंय पसून ताका गॅरंटी ना म्हणटा आनी मुखेलमंत्र्याक हाडला. थंय तो हात वयर काडून वोट मार म्हणटा. तुवें मारपाचो हा वोट. अशें करून दादागिरी करून गुंड जे एंटी सोशल एलिमेंट म्हणून BJPन जेलान घाल्ले, प्रिव्हेंटीव डिटेन्शनान, ते ताजे वर्कर, ते BJP युवा मोर्चान मेंबर केल्ले आहा ताजे. सो तांची हिस्ट्री सगळी म्हजे कडेन आहा. म्हाका काडपाची ना ती हिस्ट्री आतां, पूण एकूच तुका सांगता, दिगंबर कामत हारला म्हणून तो हें सगळें उलयता आनी कित्याक कितें उलोवंक लागला. तुम्ही सांगतात की तुम्ही मोती दोंगर फोडलो. कळटलें मरे तुका 4 तारखेक. यू आर दॅट कॉन्फिडंट? ना, फोडलो म्हणल्यार हांव दिगंबर म्हणटा तो बाबा मोती दोंगराचो आनी ते सगळे भुरगे ताका वळखतात. सो ताका मेजॉरिटी मेळटलीच. पूण ताका कितली मेजॉरिटी मेळटली ताका जाय आशिल्ली? करेक्ट. ताका जाय आशिल्ली तितली मेळटली हो ना, ती तूं ताका 5 तारखेक विचार. इतली म्हणटा, इतलो कॉन्फिडन्स आहा तुमकां? पळय, आय कॅनॉट सेकंड गॅस द पीपल. हें इलेक्शन 4 तारखेक कितें जातलें पळय तें लोक डिसायड करतले. लोकांक आमच्यान सेकंड गॅस करूंक जायना. People in a democracy, people decide, not the EVM. EVM doesn't decide. The people who go into that EVM decide. So now with this section 17C आणि ते लास्ट मिनिट वोटींग, हे सगळें जे नवें जे सगळे देशवासियांक सगळ्यांक कळ्ळां, ताजेर एक नवे भशेन हें जालां की पीपल आर स्लोली लुजींग फेथ इन द सिस्टम. आय डोंट वॉन्ट टू बी पार्ट ऑफ दॅट, टू लूज इन द फेथ इन द सिस्टम, बिकॉज आय एम पार्ट ऑफ द सेम सिस्टम. पूण जे लोकां मदीं जे एक शंका, एक डाऊट जो झाला की आमचो इलेक्टोरल सिस्टमच मॅनिप्युलेट केला. कॅन द इलेक्शन बी स्टोलन? लायक हाऊ दिगंबर स्टोल द म्युनिसिपल इलेक्शन, कॅन ही स्टील द इलेक्शन द EVM? दिस डाऊट दॅट हॅज कम इन टू पीपल्स माइंड. इतले असून तुम्ही म्हणतात 4 तारखेक कळटलें म्हणून? बिकॉज आय स्टील हॅव फेथ इन द सिस्टम. ओके.